हांव आतां मरे सध्या वॉर्ड नंबर 3 आहा आणि हे मरे वॉर्ड नंबर 3 मरे आमचे पिंपळाचे झाड हे कितलीच वर्सां जाली मरे ह्या झाडाक आमी पुसता हे देवस्थानाचे झाड आयज हो आमचो लोकल MLA अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर हे झाड कापपाक येयला हांवें तेजे कडेन परमिशन मागली तो म्हाका विचारता तूं परमिशन मागपी कोण हांवें ताका सांगलें हांव सिटीजन इंडियेचो सिटीजन म्हाका टोटल अधिकार आहा हे तुजे कडेन परमिशन मागपाक तो म्हणटा आपूण तुका परमिशन दिना तूं जाय तें कर आपूण झाड मागतलो हांवें ताका सांगलें समज गव्हर्मेंट ऑथॉरिटीन तुका ऑथॉरिटी दिला समज हे झाड काडपाक तुज्या कडेन समज कसली लिगली परमिशन आहा जाल्यार तूं हे झाड काप नाल्यार काप नाका हे म्हणनाका तो म्हाज्या कडेन येयला हांगार येयला मातशें आमच्या तोंडाक तोंड जालें आतां तूं म्हाका सांग हांगा खंयचीच गव्हर्मेंट ऑथॉरिटी ना सगळी ऑथॉरिटी हो डिसिजन घेतलो खंयचे झाड कापपाचे खंयचे झाड कापपाचे ना हे गव्हर्मेंट ऑफिसीस कित्याक आहा हे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट कित्याक आहा हे फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा कडेन हेंच्या कडेन परमिशन ना आणि हे PIच्या PSI सगळे हवालदार आहा त्यांच्या फुडल्यान हो झाड कापता आणि आपली दादागिरी करता हे कशें जातले तूं सांग म्हाका आणि हे सगळे लोक हांगाचे उगी आहा ते आपले देवस्थान देवस्थान म्हणटा जेन्ना ते देवाक मारूंक येता तेन्ना सगळे तोंड घेवन उगी आहा कसलो हांचो देवस्थान एकल्याचे तोंड उगडिना सगळे मोने बेबे जावन पडलेले आहा कोणाक एकल्याक ताकद ना विचारपाक अरे बाबा तूं झाड कित्याक कापता एक झाड कशें कापता कोणी तुका ऑथॉरिटी दिला खंयच्या गव्हर्मेंटान तुका ऑथॉरिटी दिल्ली की हे झाड कापपाक डायरेक्ट येता झाड कापता म्हाका अकराची पिढीची मिटींग आसली 5 दिसां पयलीं हांगासर एक MPTचो व्हडलो वोड अजून आहा वोड रस्त्यार पडलो आनी रातच्या तेन्ना रस्तो ब्लॉक जाल्लो ओके आमचे सगळे लोक आमचे सगळे मेळून आमचे सगळे ट्री कटर रावले मशीन अरेंज करून पुलिसांक सांगून इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंट आपूण हांव अर्दो दीस रावन 5-6 दिसां पयलीं खबर तो लोकांची वाट डायवर्ट करून तो वोड जो पडलेलो ते फूल क्लियर करून काडले ओके हय तेन्ना इश्यू नासलो सिमिलर लायन आयजय सकाळी फुडें सायडीन एक पिंपळाचें झाड आहा ओके एक रोडा वयली फांदी मोडली आनी बँड जावन उरली ऑलमोस्ट पडली ती पडल्या उपरांत लोक परत रोड ब्लॉक जालो म्हाका कळ्ळ्या बरोबर हांव पिडे मिटींग वयतालो हांवें येता म्हणून सांगलो आनी 10 मिनटान फोन मारलो PIक सांगलें मातशें ब्लॉक कर आनी आमचें मशीन चालू आहा तें जाल्यार तितून कट करता आनी साफ करून दिता कारण आमचे ते वडाचें ट्रिमींगूय चालू आसलें तितून दिलें आनी तेंच्यान सांगलें पब्लिकाचें म्हाका काल केन्ना ते एक लेटर आयलें की आमच्या झाडार डेंजर आसात ते मातशें आमी मामलेदाराक इन्फॉर्म केल्लें कालच्या डेटीक आनी आयज आमी तेची एक्शन करपाची तयारी केली इमिजिएटली आनी हांव पिडे मिटींग वयता म्हटलें हांव आनी आमचे सगळे जाण भुरगे आसलेले आनी तो कटींग चालू आसलेलें तितल्यान कोण तरी 2 जाण येयले आनी तुजे कडेन परमिशन हाडपा लोकल हांवें म्हटलें हांव थंय उबो आहा परमिशन घेतला पूण तूं ऑथॉरिटी न्हय म्हाका विचारपाक तितल्यान तो येयलो आनी म्हाका धुकल्लो सकयल उडयलो त्याच्या वांगडा आनी एक तो भुरगो आसलो 2 जाण आसले तो सूरज चोडणकर आनी बालन म्हणटा तो आनी तो दुसरो राज म्हणून हलवाई तेणी येयलो आनी धुकल्लो आनी म्हाका उडयलो आनी पडलें इतल्यान आमच्या काय पात्रांक कळ्ळें आमकां हाडयलें तितल्यान बातावळी जाली इतल्या लोकांक कळयलें पण आमी ते परमिशनाक घातलेले लोकांक डेंजरस आहा आनी पडलेलें झाड ताका ट्रीम केलें कारण गेल्या विकान जेन्ना एक वड पडलो ट्रीम केलो कोणाचो आवाज नासलो आतां हा एक वड MPTच्या कंपाउंडान पडलेलो आहा एक रस्त्यार पडलो आनी अजुनूय एक वड पयलो जाला पळय दिसता ते सायडीन बॅलन्स जालो लोकांची घरां आहा तेचे हें आहा तेकाय बी फुडें परमिशन घेवन आमी काडटले अशे विशय आहा ओके ट्री कटिंगाचे परमिशन हेतून विशय केन्ना येता जर आमकां मुळा पर्यंत ट्री कापूंक जाय जाल्यार ओके ब्रांची स्ट्रीम करपाक आमी इन्फॉर्म केला इंटिमेट केला त्याच्या नंतर आमी करपाक तयारी केल्ली जाल्यार अशे गुंड वृत्तीचे लोक जर येवन आमचेर हें करतले अटॅक करतले आनी कितें हांव पळयलां सगळ्या कंप्लेन करतले आनी आमी तेचेर सारकें एक्शन जावचें लोकूय बेजारलेले लोकांक खबर आहा आनी कोण नासले 4-5 जाण भुरगे कोण येयल्ले आनी ते सगळे लफडी भुरगे हांगासले चडायले